तेणी एक गजाल सांगली, ज्या ऑफिसरांची नांवां आपूण घेता वा जे ऑफिसरांक आपूण ब्लेम करता ती नांवां आपूण एक वर्सा पयलीं आपल्याक माड्डोळा अरेस्ट केल्ले, बिचोले अरेस्ट केले, पणजे पर्वरी अरेस्ट केले, थंय सांगलां म्हणटा ते. पण ती रिकॉर्डूच आमकां काय खंय दिसना. चार्जशीट जाल्यार चार्जशीट तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, तर खंयच ह्या ऑफिसरांची नांवां येवना. पण ते म्हणटा आपण ही नांवां थंय इन्वेस्टिगेशना टायमार सांगल्या, ती कित्याक आतां रिकॉर्डान ते आपूण सांगूंक नको. म्हणजे थंय खंय तरी समज तेणी सांगल्या जाल्यार ती तेजेर इन्वेस्टिगेशन तरी जावपाक जाय आसलें. नांव येयलें की इन्वेस्टिगेशन तेजेर जावपाक जाय, तेजी बाजू आयकोन घेवपाक जाय. आयज जेन्ना तेणी परत ती नांवां वा तेणी एलिगेशन्स केली तेन्ना क्रायम ब्रांचीन हें मॅटर घेतलें. पयलीं हे वेगळे वेगळे पुलीस स्टेशनांनी चलताले. मुख्यमंत्री आयज सांगता कोणाकूच सोडचें ना म्हणून. ऑफिसर आसूं वा पॉलिटिशियन आसूं कोणाकूच सोडचें ना. आयज मुख्यमंत्र्यान इतलें सांगलें की FIR रजिस्टर जाल्या म्हणून. अशी इन्फॉर्मेशन मेळटा की ऑफिसरांची नांवां आशिल्ल्या कारणान एक परमिशन लागता, ते प्रोसिजराची फायल मूव जाल्या म्हणून कळटा. सो त्या पद्दतीन म्हणजे जे गजाल एक्चुली एक वर्स पयलीं ज्या पद्दतीन इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आसलें तें आतां खंय तरी स्टार्ट जालां. मागीर इन्वेस्टिगेशनाक कितें भायर सरतलें ते गिल्टी प्रूव जातलें, खरेंच आसा काय तो दुसरो भाग. म्हणजे पुलिसांक पयलीं एक आसा, तुका जर ऑफिसराचें नांव तुमकां सांगलोली, तुमी कितें इन्वेस्टिगेट केलें तें गोंयकारांक कळपाक जाय. ते लोकां मुखार दवरा केलें इन्वेस्टिगेट तांकां केन्ना. आत्तां तुमकां एके वर्सा पर्यंत दिसलें की तेणी परत नांवां घेतली म्हणून गव्हर्मेंटाक तुमी फायल मूव केली, हेंचेर FIR घालपाची. ऑन वॉट बेसीस FIR तुमी घालतले? तुमचे कडेन कितें एविडन्स आसता तेजेर जाल्यार पुलिसांनी सांगपाक जाय. एक वर्स कित्याक रावला तुमी? ना तेज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग. हो मुद्दो तुगेलो बरोबर की पूजा नायकाने डिस्क्लोजर केलें. शी हॅज डायरेक्टली कास्ट एस्पर्शन्स ऑन द इन्वेस्टिगेशन ऑफ द पुलीस. बरोबर. पुलीस आर ओनली सेइंग वी आर फायलिंग फ्रेश FIR. आमी आतां फायल मूव करतात. पुलिसांनी म्हाका दिसता बरे भशेन लोकां मुखार येवन सांगपा जाय की बाबा त्या टायमार हें जाल्लें, ताणें नांवां घेतिल्लीं काय घेतली ना. जर घेतिल्लीं जाल्यार आमी कितें इन्वेस्टिगेशन केलें आनी आमकां कितें मेळ्ळें काय मेळना. मेळ्ळें जाल्यार कितें मेळ्ळें, मेळना जाल्यार मेळना म्हणून आमी मुखार गेल्लात. कारण एक गजाल लौकीक सांगता बरोबर, तेन्ना ऑफिसरांची नांवां घेतल्या म्हणून बोवाळ चलिल्लो. पुलीस शूड कम आउट अँड व्हेरी फ्रँकली से ही नांवां घेतिल्लीं काय ना. घेतिल्ली जाल्यार तुमी ताजें कितें केलें, घेतली ना जाल्यार तुमी घेतली ना म्हणून सांगात. So police, as of now, then what she is named now, the very fact, if they have named the same names earlier, then there is a logical flow to that. Yeah. Okay. But if Pooja is naming various people, आता पयली एक नांव घेतली, आता एक नांव घेतलं, then there is a lot of discrepancy there. Police have to come clear on this. Correct. Saying that Baba, these are the names. I think the police are hesitant because they did not act in the first place. Whatever she had disclosed, maybe whatever names she has disclosed earlier. And there cannot be a case, in my assessment, it cannot be a case that there are no names. 600 jobs, 613 jobs. You are right.